भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तेन जावं। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौसांचे खातीर प्रार्थुया। येसोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकुर मोरयेतावन सल्मालो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू जिवंत जाता. साबताची रात उतन आयताराचे फांतें जाताना मरी मागदलेन आनी ती दुसरी मरी फोंडाक भेट दिवंक आयली. तवळ एकाच जाणे व्हड भुंयकांपणी जाली. सोम्याचो एक दूत सर्गितावन देंवलो आनी समाधी सरशी येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो. ताचें स्वरूप जगलण्या परी परजळतलें, ताचे वस्तूर हिमा परी धोवें आसलें. ताका पळोवन पाऱ्यागार भियान तरतरले आनी मेल्ले बरी पडले. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुरसायिल्ल्या जेजूक सोदतात ते हांव जाणा. तो हांगा ना. ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणें ताका जिवंत उठयला. येया ताका निकेपिल्ली सुवात पळया. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं दांपल्ली सर्गींची दारां परत उगडल्यान. जेजूच्या जिवंतपणा विणें आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणयेचो शेवट अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्तांतय आमी जियेतांव आनी मरतांव तर आमी खंडीत जावन ताचे सोबे नव्या जिविताक उठतांव, ताचे संगी रासवट चलयतांव. मोरये सर्गाचे राणये, तुजो पूत खरोच जिवन जाला म्हूण सतमांदून तुजे संगी उल्हास बगून हालेलुया गायतांव. तुज्या मजतीन आमी बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी सासणाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभाशें कर माये. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा
पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोगशी, एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर स्वामी जेजू सर्गार चडटा. जेजू जिवन जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या बावरताचो गुटो. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो, तर आमी ताच्या सोडवण्याच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवन जावन सर्गार बापाच्या उजवेशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो, तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगान रावया. जैते वन जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो, देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावोंक जाय. आनंद बरी तांकवार मरये, जशें सोमी तुजे संगता आसा तशें तो आमचेय संगता आसा म्हणल्या बावरताच्या धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर माये. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते
भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंकवार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. सरगार चडोवन वेच्या फुडें जेजून ताच्या धर्मदूतांक पवित्र आत्मो बसयिल्लो आनी पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता दिसा तो आंकवार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर आयलो. अशें जेजून ताच्या शिसांक केल्ली बसवणी परिपूर्ण जाली आनी पवित्र सभा जल्मोन आयली. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैर्यादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण प्रगटूंक लागले. अशें सबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूचो सडवणदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज आमचे पवित्र सभेन ताचो वावर मुंदरिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटूंक प्रेरण दिता. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांत आमचे संगी आसा आनी जेजूची सुवार्ता जियोंक आनी परगटूंक आमकां सागयता. तो आमच्या अस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या 7 देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळाबरीत जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाड आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकाशूंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरून आमी जेजूच्या सुवार्तेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पोंतान पोंत जिवंत जेजूची जिवी साक्ष आमी जावया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर
खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू, आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर अंकुर मरयेक कुडी आत्म्या सोमे सरगार घेतात. जल्माल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाचे कुडीचे मरण ताच्या सैबांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमच्या सैबांतलें मरण आपलें करून कुर्सार मरोन पुनर्जीवन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हें आत्मीक नवें जिवीत आमच्या मरणादीक कुडींक तांच्या पुनर्जीवंतपणा वेळी खंडीत मेळटलें. जेजू आपले माये मरयेक ह्या संवसारी तिचें जिवीत समतस कुडी आत्म्या सोमे सरगार व्हरता. कित्याक तिचे थंय सैबाचें पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावं ना. मरयेचे स्वर्गावरान सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणल्यार सत परगडटा आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारान जियोवंक आमकां उलो दिता. देवान मरयेक पातकाच्या कथांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैना उपरांत कुडी आत्म्या सोवें तिका सरगारवेचें भाग फावो जालें. सोडवणेच्या चरित्रेंत मरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गूंड. देवाची खुशी करूंक तिचे सदान अगणित. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका कुडी आत्म्या सोमेत सर्गाक व्हेलें. मरये तुज्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुलगतर हाळू कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे
माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर आंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो वडयेक लोकां जमो हांवें देखलो. तांतूं सर्व देसाभासांचो जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी काजराताळे घेवन सिंहासणां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडा ताळ्यान बोब मारून म्हणटालो, तारण सिंहासणार बसलेल्या आमच्या देवा तावन, तारण शेळये तावन. सिंहासणा भोंवती मालगड्या आनी 4 जिव्या भोंवती उबे आसलेले समेस्त देवदूत सिंहासणा समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करून म्हणाले, वयतें आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार स्तुती, मान आनी पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक आमेन. तेदवा अंतरळी एक व्हड खुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांया तळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. मोरये म्हजे राणये आनी म्हजे माये, तुजो पूत जेजू सर्व सकडांचो राजा. सर्व पदवी, राजवटकी आनी महिमा ताचीच सासणाच्या सासणाक. आनी तूं मोरये म्हजी आनी आम्हा सर्वांची राणी. तूं पदवेदार आंकवार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ. आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणले बरी. नमान तुका सर्गा राणये, आम्हा परदेशांचे माये. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव.
तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेसू, आमची पातकां आमकां बोगशी, एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौजवचे खातीर. सोमिया काकुळतामची कर, सोमिया काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, सोमिया काकुळतामची कर, सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळताम
तामची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोळ तामची कर देवा पवित्र आत्म्या काकोळ तामची कर शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकोळ तामची कर भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर ख्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर बहु नितळी माये आम्हा पासत विनाती कर खत नातले माये आम्हा पासत विनाती कर आपुट माये आम्हा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर सडवणदाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर बहुशाणी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर माना पात्र अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनाती कर जाणवायेच्या सिंहासना आम्हा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनाती कर आत्मिक पलंगणा आम्हा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आम्हा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आम्हा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरसा आम्हा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवाट्या आम्हा पासत विनाती कर फांत्याफराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनाती कर बोडव्यांचे राणीये आम्हा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे राणीये आम्हा पासत विनाती कर प्रवादींचे राणीये आम्हा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे राणीये आम्हा पासत विनाती कर मार्तिरांचे राणीये आम्हा पासत विनाती कर अंकवारींचे राणीये आम्हा पासत विनाती कर समेश संता भक्तांचे राणीये आम्हा पासत विनाती कर सैंबाच्या कथावीण गरबी संभावले राणीये आम्हा पासत विनाती कर सर्गी घेतले राणीये आम्हा पासत विनाती कर बहु पवित्र रोजारीचे राणीये आम्हा पासत विनाती कर कुटुंबाचे राणीये आम्हा पासत विनाती कर समाधानाचे राणीये आम्हा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगोस आमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळत आमची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नाका पण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो संचे कते प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 11. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा,
सर्ग संवसाराच्या धन्या जाणट्या आनी बुदवंतांतावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गान दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या आदीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना, आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्ल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. देवाचें उतार हें. गर्वी मनीस हंकारान जियेता, आपणाची वडवीक हेरांक गाजयता. हेरांतावन मान गौरव आपणावंक आपणाचोच प्रचार करता आनी आपलें पोकळपण दामता. आपूण जाणतो बुदवंत गिन्यानी म्हणलो बिल्लो उमकाळोवन भोंवता. जेन्ना असलो मनीस आपणाचीच वडवीक गायता तेन्ना हेरां मनशांतावन येवची सलाहा गिन्यान समजणी गण्य करिना. पूण जो मनीस निजायकी खरो बुदवंत जाणतो आसा तो केन्नाच आपणाची बडाय उलयना, वडवीक उच्चारना. तो जाणा आपणान आनीकी नवे विचार गिन्यान आपणावंक जाणा जावंक आसा अशें तो खालतो उरता आनी हेराच्या शाबासकेक कारण जाता. आयचे सुवार्तेंत ल्हानांक सर्गींच्यो संगती उगडापो केल्ल्या खातीर जेजू बापाक अर्गां दिता. हांगासर ल्हानांक म्हळ्यार बाळशी आनी भुरगीं न्हय, बगार जी कोण खालती ल्हानवीक विनम्र आनी सादी आसात तीं. तांचें बोळेंपण उणेंपण मानून घेवन हेरांक मानान लेखून नवे विचार गिन्यान आपणावंक उक्तें मन दाखयतात. फारिजेव, सादुसेव आनी इतर जुदेव पंगडाचे आपूण जाणटे म्हूण लेखून जेजू मुखांत्र उगडापे केल्ल्या बापाच्या उतराक कान दिनासले. हांवें जें कितें शिकलां ताचे मुखांत्र सगळी समजणी आपलयल्या म्हूण हांव हें चिंतांगी. सांजुजेक बुधवाराचें मागणें. हे महिमेवंत सांजुजे जेजूच्या विश्वासी पाटलावदारा आमच्या आत्मीक आनी सामाजीक बरेपणाक गरज आसचें देणें आनी जेजूच्या काकुळती बरीत काळजातावन सर्व आदार मागून घेवचे खातीर तुजी बळादीक विनवणी आशेवन तुजे लागीं येता. आमकां हेर सर्व देण्या संगी बऱ्या मरणाची कृपा मागून दी. तशेंच आमी आतां मागता तो खेरीत उपकार आमकां मेळासो कर. मनीस जाल्ल्या देवाच्या शब्दाच्या राखण्या तुवें आमचे खातीर केल्ली विनवणी देवाच्या सदरे मुखार खंडीत पावतली म्हूण आमी विश्वास दवरता. देव आपल्या वर्त्या महिमे खातीर आनी आमच्या वर्त्या बरेपणा खातीर उपकारता तें सगळें आमकां दितलो. महिमेवंत सांजुजे तुका जेजूचेर आसच्या वर्त्या मोगा वरवीं आनी ताच्या नांवाचे महिमे खातीर आमची मागणी आयक आनी आमची विनंती जारी करूंक बापा लागीं माग. सोम्या देवा, प्रत्विचार असणारा तुवें मनशा कुळाचेर वावराचे नियम घालाय. सांजुजेचे देखीन आनी ताचे विनवणेन आमी तुवें दिल्लो वावर पंथाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सल्वसावाचे सुरवेर मोरयेन तुज्या पुताक गर्भी संभाळून ताका ह्या संवसारी धाडलो तेन्ना तुवें तांकां जुजेच्या जतनेकाल दवरली. तुजे पवित्र सभेन आजून तुज्या मिस्तेरांची विश्वासी राखणदार आनी मनशा कुळाक क्रिस्ताचो गुर्त जावन उरोवंक ताचे मागणें तिका आदार जावं. सर पदवेदारा बापा, जुजेक नितीवंत मनशाक तुवें देवा मातेचो पती केलोय आनी ह्या विश्वासी आनी शान्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्रात्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुताक बापय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. आमच्या सोडवंदरा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणी जतन घेतिल्ल्या ताका जेजूचे गुडार्थ कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें नेमलोय. ताच्या आदारान सोडवंदाराचें जिवीत आमचे सवें वाडत वसो आनी सोमेस्त मनशांक ताची सोडवण पावो. हे भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या वडपणा खातीर, तुज्या विनतेच्या पदवे खातीर आनी तुज्या आपुरबायाच्या शेकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या. आपलो पोस्को बाप जावन विंचून काडला जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मरये मुखार हांव तुका म्हज्या कुटुंबाचो सर म्हज्या वस्तूंचो
भोव मोगाळ मजतदार पातयणेचो पालक म्हूण हांव विंचून काडटां आनी केदींच तुका सांडचो ना आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तिरनिच्चेव करता. तुज्या मांताच्या आसऱ्या भितर म्हाका काणगे आनी दवर म्हूण हांव तुजे लागीं लालयोन मागतां. सदांच हांव तुजो चाकोर म्हणल्या बरी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोक कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनाती कर आनी भोवकन म्हज्या मरणाच्या तणीर कळनासतना म्हाका बुजवण आनी बोळ दी. आमेन. पाप से बचा इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकांचेर मरियमायेची मजतीन सर्वेस्पराची धाराळ बेसावां आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये भाग्यवंता सुसे देव मायेच्या पोती सर्गींच्या सोबीत फुला पदवेदार शेरोती जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका ये भाग्यवंता जुसे क्रिस्ताक पोसक्या बापा रक्तान ताच्या सोडयल्या जातूं बापय भोगता जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका ये भाग्यवंता जुसे देव कुटुंबाच्या धन्या विस्नार देणी बेसावा वांटून दार तूं आमकां जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.